स्कीम काढलेली आसा. आमकां दिसतालें की म्हजे लायफान भितर आयलें की एखादे वेळ आमचो जाणटो मनीस किंवा नेणटो भुरगो एखादे वेळ हॉस्पिटलान आसता, एखादे वेळ कॅन्सर जाल्लो आसा, आनी कितें जाल्लें आसा, दुर्धर आजार जाल्लो आसा, तेन्ना खाटी ना म्हणटात. आनीक आमकां नातेवाईकांक सांगले गेले वता की ताका तुमी घर व्हरात, कितें बरें वायट जाता तें घरा कडेन जावनी. हांगा अजून ताच्या जिवनान भितर ताच्या आरोग्या भितर सुदार जावपाचो ना. आमचेर आकांत येता, तोंडांतल्यान वादी आसात, ताका श्वासनलिकान भितर घाल्लो आसा, हेवटेन ड्रिप्स आसात. आमी घरा कडेन म्हणून ताका इंजेक्शन दिवपाक शकना. ते हे सगळे कशे करतले? मुताच्यो वादी, तोंडांतल्यान वाऱ्याच्यो, हवेच्यो वादी जायना न्ही. म्हणून आमकां असले पेशंट मेळ्ळे तेन्ना हांवें आदरणीय मुख्यमंत्र्या कडेन हो प्रश्न मांडलो आणि दिलासा सारखी एक पुणेची संस्था जे डॉक्टर्स हांचे केअर घेतात ते आमचे कडेन आयले. ताणें आमकां समजावून सांगलें की अशी स्कीम करपाक जाय. आमी आयज पॅलिएटिव्ह केअर योजना म्हणून केल्ली आसा आनी ताचे पयले जे हॉस्पिटल आमकां जाणी आमकां सांगले ते दिलासाचे डॉक्टर, त्या सगळ्यांचे हांव खूब खूब मनाकाळजांतल्यान आभारी आसा. आमी एखादे वेळी जेन्ना हॉस्पिटलान वतात, आमच्या भुरग्यांक एखादे वेळ नासतलो, आमचे भुरगे जर्मनीन आसतले किंवा अमेरिकेन आसतले, तांकां मनान दिसता की आवय बापायची कुयदाद घेवपाक जाय, पूण हांगा कोण नासता विश्वासान आनी जबाबदारीन काम घेवपाचो. पॅलिएटिव्ह केअर योजना म्हणजे असे जे पेशंट आसात हॉस्पिटलांतल्यान तांकां घरा कडेन धाडटात, तांच्या आरोग्यान भितर सुदार जावपाची ना ही गॅरंटी आसता, पूण तांचे शेवटचे जे आयुश्य आसा ते असे त्रासमुक्त जावचे आणि तांकां उपचार मेळत रावचे, जाणे करून तांच्या आरोग्याची देखभाल तांकां वेदना आशिल्लें आयुश्य जावपाक जायना. म्हणून आमी पॅलिएटिव्ह केअर योजना आसात. अशी केन्नाय कोणाकय जालें जर जाय जाल्यार म्हाका फोन करात किंवा हांगा एक हॉस्पिटल आसा ते येतले पिकअप करतले. फॅमिलीचो कोणी मनीस नासतनाय आपल्या फॅमिलीच्या भावाच्या किंवा आपल्या चल्याच्या विशयन ते केअर घेतले आनी तुमकां 5 पयशांचें बील लावचें ना. अशी व्यवस्था सरकारान केल्ली आसा. ही एक नवी योजना आसा. श्वासाना रे बाबा, कितें जाता तें कळना. पूजा बेगीन यो गो बाय. पूजा श्वासाना रे बाबा, देवा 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 छातयेन दुखता सामकें. आय आय आय. पूजा यो गो बाय, बेगीन यो. बाबा कितें जालें बाबा? धीर धर बाबा. म्हाका दिसता मगो तांचे दुखणे कांयच कमी जायना आणि आता आमकां दिलासा पॅलिएटिव्ह केअर सेंटर होच एक पर्याय. दीदी टेन्शन घेऊ नका. हांवें सकाळीच तांकां कॉल करून सगळे बाबाचे डॉक्युमेंट्स बीन सेंड केला. ते आता होम विजिटाक येतात आसतले. तेमी म्हाका सांगलेले पावतले म्हणून आता. हां बरें बरें. बाबा धीर धरात, मातसो वेळ धीर धरात. नाईक. हो सर. या डॉक्टर बसा. विठ्ठल बाब, हांव डॉक्टर पंकज. कितें जाता? आंगा दुखता? चड दुखता? मातशें हांव चेक करता. पोटान बी दुखता? हांव मेडिसिन देता. सिस्टर वायटल चेक करा. म्हाका मेडिसिन धाडा. हो सर. हे दिताले सर. 4 times you have given? होय सर, सगळे दिला. तशें सांगला तशेंच दिला डॉक्टर. So even after giving 4 times, his pain is not controlled. ना सर, जायना. So he needs admission. इथे आपल्याला पेन कंट्रोल होणार नाही. We have to admit him in दिलासा. तिथे ऍडमिट करूया आणि थोडं नेक्स्ट स्टेप मेडिसिन देऊया. बरे डॉक्टर. आणि किती फॉर्मॅलिटीज असतले? नो फॉर्मॅलिटीज. आणि सर तुमची ॲम्ब्युलन्स मेळटली आमकां? ॲम्ब्युलन्स हांव धाडटा. बरे डॉक्टर. Once you ready, let me know. Call me. I'll send the ambulance. बरे डॉक्टर. दीदी आमकां दिलासान ऍडमिशनाची मातशी तयारी करची पडटली. बाबाचे पॅकिंग बी करूया. बरें आसा. चल.
वय श्वासाना रे बाबा. Sister, what is the status? 60 ml patient having severe pain. Currently having severe pain. CA lung with meds. BP 140/90. SpO2 84. 84. Okay. दम लागतो बाबा? His bladder is palpable. Yes. Urine झाली? Not passed in 6 hours. Okay. So do one thing. Give him injection morphine, 1 mg stat, and put a Foley's catheter. Okay. बाबा एक इंजेक्शन देता तुम्हाला. Okay. पेन कमी होईल. Miss Pooja, your father is a cancer patient, lung with the bone metastasis, and as per the scan report, his disease has spreaded to his backbone and chest wall regions, and that is the reason he is having severe pain, and the pain is not controlled, and that's why he is restless. So to control that, we have to give him an injection, morphine, which is opioid. Initially, we'll start him on injection, and then we'll shift him on the oral medicines. Okay. He has not passed urine also for last few hours. So to reduce that pressure, you have to insert an catheter and you have to drain the urine. I'll prescribe. Sister will do the catheterization. Okay. येस डॉक्टर. ही सगळी मेडिसिन्स आसा ती आमकां खंयच्यान मेळटली? भायरच्यान? No, you don't have to bring it from outside. We have a small pharmacy unit which is a recognized medical institute for opioids. So you don't have to bring it from outside. It is available. Our staff will help you in getting this medicine. Any question? डॉक्टर बाबा आसा न्ही तो मातसो जेवणा खाणा कडेन कटकटी करता. सो तांचें जेवण आमी घरांतल्यान करून हाडपा जाय? ना, घरातल्यान आणायची गरज नाही. Our kitchen facility is there. They prepare homely food and they serve it on time. So breakfast, lunch, dinner is available. You don't have to worry about it. Okay. If you need any further help, our staff is there. They will help you. Brunali, come. She's our medical social worker. So if you have any difficulties, you can contact her. Okay. She'll be available in the counseling room. Just help them if they need anything. Okay. Thank you so much, doctor. We are much more relieved now. No problem. As our staff will help you in getting these medicines. Okay? Just help them in getting this. Okay. गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग सर. सर म्हजो बाबा विठ्ठल नायक तांकां एडमिशनाक आमी आज हाडिल्ले आसा. सो तांचे बेड चार्जीस आनी मेंटेनन्साचे कशें कितें खंय पे करपाचो प्रोसिजर जाय आशिल्लो? सादो एक सिंपल फॉर्म आसा. हें म्हाजे कलीग अल्पना हें तुमकां दाखयतलें. जें कितें सांगपाचें आसा न्ही तें बरोवन घेतलें. सगळें बरोवन जशें जालें की तुमी मागीर एक डॉटर म्हणून ताजी सकयल सही करात. फुडलें जें कितें आसा तें सगळें आमी पळयतात. तुमी रिलॅक्स रावात. कसलीच काळजी करूं नाका. आमी तुमच्या बाबाची नो हिस्ट्री एग्जामीन केला. सो तेका पळोवपाक अशें दिसता की तेका सायकोलॉजिकल सपोर्ट जाय.
सो आमचे कडेन सायकोलॉजिस्ट अवेलेबल आसा, ते तेजे कडेन उलयतले आनी ते नो फॅमिली कावन्सिलींग सुद्दां घेता, सो ते तुमच्या वांगडाय बीन उलयतले. ओके, सो तुमी भिवनाका, आमी तुमच्या वांगडा आसा. थँक्यू सो मच. एक्सक्यूज मी काका. आयलो माया आयलो. सांग कितें आपयलो? एक फूल न्ही, पाकळी समजून ये तुमच्या कडेन दवरात. हे कितें? काका म्हजो बाबा न्ही हांगा एडमीट आसा, तांची मातशी काळजी घेवपा बरें, खातीर. हे हाजी कांयच गरज ना. हे म्हाका घेवपाक आवडना आनी आमकां घेवपाक एलावड ना. मातशें तुवें वाज पळया. हे पळय, आमकां पयशे घेवपाचे ना, कितें कोणी गिफ्ट दिल्यार घेवपाचें ना आनी म्हाकाय ते घेवप नाका. तुका जर खरी मनासून दिवपाची इच्छा आसत न्ही, सामकें तुका दिनच अशें दिसता न्ही, ती पळय आमची फंडपेटी आसा, त्या फंडपेटीक घाल आनी तुज्या बाबाची काळजी बिळजी घेवपाची न्ही, ताजे वयल्यान तूं बिलकूल काळजी करनाका. आमचें कामच तें आनी आमी काळजी पुरेपूर घेतली. हाका नांव कशें आसा, दिलासा. ते दिलासाकच सगळें आयलें. बरोबर तुमचें. हांवें तशेंच केल्यार बरेंशें दिसता. हांव दोतोर उसगांवकार, chairperson of IMA Panda Charitable Trust. In 2010, we thought Goyak palliative care जाय because we were aware that the patients are suffering because of the lack of palliative care. Our motto was to give the palliative care to those persons who are suffering from palliative care. At the same time, promote the palliative care in the society and spread the awareness. We work in 3 fronts. It is at the OPD level, home care, and also the admission. We prefer the home care system in one priority. घरा पेशंट उरलो, आपले रिलेशना बरोबर उरलो आनी ट्रिटमेंट ताका थंय मेळो जाय जाल्यार खूब बरें जाता. आतां एकदां अशें जाता की पेशंटाचें कंडिशन वर्सन जाता in such a way that he requires continuous observation and the treatment. तेन्ना आमी ताका हॉस्पिटलां हाडून सोडटात. ताका ओपीडी लेवलाचेर आमी कावन्सिलींग करतात. दिलासा is an institution, is now 6 years old. Total beneficiaries we have round about 3,452. Out of this, home care is almost 40%, 28% is OPD, and 32 is admission. This is really good achievement from our side. We want to continue seeing in the future, and we have kept our Dilasa door open for 24 hours. Our main goal to improve the quality of life of patient by addressing their physical, emotional, social, and spiritual well-being. And we see that the life in a palliative care in Dilasa is dignified, and ultimate event is also the dignified one. नमस्कार, हांव डॉक्टर वल्लभ दायमोडकार, ट्रस्टी ऑफ IMA पोंडा चॅरिटेबल ट्रस्ट. आज आमी जे हांगा उबा आसा ती वास्तू स्वतंत्र सेनानी लक्ष्मीदास कृष्णा बोरकर मेमोरियल ऑडिटोरियम हांगा दिलासाचो 3रो मजलो, जी आमकां डॉक्टर नितीन बोरकर आनी तांचे फॅमिलीनी तांच्या वडिलांच्या 100 वर्सां जातात ह्या निमित्यान तांणी आमकां बांदून दिल्ली आसा. आनी हाजो आमकां खरें सांगपाचें म्हणजे बरो फायदो जातलो आसा. आमी हांगा वेगळे वेगळे एज्युकेटीव ट्रेनिंग जे प्रोग्राम्स आसात, नॉट ओन्ली इन पॅलिएटिव्ह केअर ऑर मेडिकल, बट खंयच्योय एज्युकेशनल एक्टिविटीज जर जावपाच्यो जाल्यो तांकां हो आमी हॉल पळय आसा तो उपलब्ध करून दिल्लो आसा. सांगपाचें म्हणजे लक्ष्मीदास बोरकर जे आसात ते एक स्वतंत्र सेनानी, म्हणजे ते फ्रीडम फायटर आशिल्ले, ते गोवा पत्रकार संघाचे अध्यक्ष आशिल्ले आनी तशेंच तांचे सोशल वर्क आनी सगळे फिल्डांनी तांचे मल्टीफेसेटेड पर्सनालिटीच्या नांवान हो जो हॉल आमकां पळोवपाक मेळटा ते हांव म्हणटा की खरेंच आमचो भाग्य. आनी हांव नितीन बोरकार आनी तांची फॅमिली हांकां खरेंच देव बरें करूं म्हणटा, कारण तांणी गोंयच्या लोकां खातीर, सबंद गोंयच्या लोकां खातीर हो एक वेवस्था करून दिल्ली आसा, ए गूड व्हेन्यू फॉर द एज्युकेटीव प्रोग्राम्स. देव बरें करूं. विठ्ठल, कसो आसा? बरें दिसता. जेवण बी चलता? चलता मातशें चलता न्ही. वादी बी काडल्या तुजी आतां? वादी काडल्या. आतां खरें तुज्यान भायर वचूं येता मातसो मातसो? जातलें काय ना? बरोबर जाय गोंय. वतले.
बरो आसा तूं आतां. एंटीबायोटीक चालू आसा ताका आनी ओके. With this he is getting controlled. Okay. Yes, it's cough na. Mild as Okay. बस intake बरो आसा. Okay. चल बरें हां बरें. बाबा बरो खेळतो मरे तू. पहिले मगो मजा येता मरे बाबा हांगा. हय खेळटना पळोवन खूब बरें दिसलें आमकां न्ही गो. हय म्हाका न्हू खरेंच अजाप दिसले बाबा अशें खेळटा आसतना पळोवन. तुमी हांगा खूब रिक्रिएशनल एक्टिविटीज बीन करतात कितें? हय आमी तशे पेशंटा वांगडा अशी खुबशी एक्टिविटीज करता. आमकां कितें जाय फक्त पेशंट खुश राविल्लो जाय आनी मन मिळावून मातसो उलयल्लो जाय. कित्याक ही एक्टिविटी जी घेता पळय आमी ती तांकां हेल्प करता मातशें मायंड डायवर्ट करपाक. मागीर तशें आमी खुबशी एक्टिविटीज करता लायक फॉर एग्जाम्पल लुडो बीन खेळटा आमी. मागीर तांकां अशें सांजेच्या वेळार भायर व्हरता टीव्ही पळोवपाक दिता. तांकां जाय जाय तें करूंक दिता सो दॅट तांकां अशें दिसूंक जायना की आमी हॉस्पिटलान आसा म्हणून. तांकां हें घरशें फिलींग येवपाक जाय. हा ना खरेंच बरी आसा सर्वीस तुमची. कित्याक आमच्याच बाबा पळयता आसतना आमकां इतली खुशी जाता म्हणल्यार दुसऱ्यांक कितलें बरें दिसता आसतलें न्हू. ओ बाबा बरें दिसता तुका हांगा? घरा केन्ना वचपाचें आमी? बरें तुमी सांगता तशें. नमस्कार, हांव डॉक्टर वल्लभ दायमोडकार, ए IMA पोंडा मेंबर and also a founder trustee, and I'm the promoter, one of the promoters of Dilasa Palliative Care Center. Dilasa हो एक युनिक प्रोजेक्ट गोंयांत जावन आसा ज्या करून लोकांक आमी अश्यो सुविधा निर्माण केल्यात की आमकां आज खूस भोगता की हाजे कितलेशेच बेनिफिशियरी आज गोंयांत तयार जाले. Palliative care म्हणजे it is not only end of life care or it is that terminal illness, but जेन्ना पासून दुयेंस खंयचे क्रॉनिक इल्नेस डायग्नोज जाता तेन्नाच्यान आमी तांची केअर घेतात. हो प्रोजेक्ट अंत्रुज महाल म्हणजे फोंडा महालांत जावन आसा आनी हाजे बेनिफिशियरी गोंयचे सगळे तालुक्यांत तशें बाकी कडेनूय आमी तांकां हाजे पासून बेनिफीट दिल्ली आसा. आनी हांव इतलेंच म्हणटा, तुमी आतां आमचे दिलासा म्हणजे कितें हाजे बद्दल तुमकां म्हायती मेळ्ळ्याच आसतली. तर अशे भशेन आमी हो सुरू करपाक आमी जी मेहनत घेतल्या आनी ती मेहनत घेवन आमी हो दिलासा चालू जो केला, आमकां आतां खरेंच सगळ्याक ट्रस्टीक एक दिलासा कसो मेळिल्लो आसा. कारण आमचें जे एम आशिल्लें फुलफील जावपा खातीर लोकां खातीर कितेंय तरी कम्युनिटी प्रोजेक्ट करपाचो तो आमी केल्लो आसा. हाजी गोवा गव्हर्मेंटान कितलेश्योच कंपनींनी आनी कितलेश्याच लोकांनी हाजी दाखल घेवन तांचो आमकां हातभार लागता. ताका लागून हांव ज्या लोकांनी आमकां हो प्रोजेक्ट उबो करपाक मदत केली तांकां हांव सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमकां हो प्रोजेक्ट कसो चलोवपाक आमकांय सुद्दां बरें एक स्ट्रेंथ मेळची हांव देवा कडेन मागता. देव बरें.